पंप आउट करून डायरेक्ट पंप तशें करपाचें म्हणून ती एरिया कॅम्पा हांगसरल्यान आमकां ते दितकीर आमकां हांगा 2-2.5 मिटर सगळ्याक सोडची पडटली लायनी आनी वाल भायर काडपा खातीर कळ्ळें न्ही. आनी मागीर जी इफेक्टीव एरिया उरता पळय ती तेजेर प्लॅन करचो पूण अंदाजान तुमकां कितलो अप्रोक्स येतलो टँक 16 समज 800ची टाकी जाली 800ची येताले. 600 स्क्वेअर मिटरान 16 डाय काढले तुम्ही जाल्यार कितली इफेक्टीव एरिया मेळटली तुमकां? आमकां धरून बिल्टअपूच एरिया अरावंड 220 जाय. 16 डाय काढले म्हटल्यार 220 उरतली? ना 220 बिल्डअप एरिया आमकां जाय. सायडीक तेका पायपलायन तेका सायडीक पायपलायनीक परत आमकां 2.5-3 मीटर घेवचे पडटले. वाल बीन येतले तेजे. ही 800ची म्हणटा 800ची. मागीर तूं आतां 1000ची आसा न्ही जाल्यार तेजे डायमेन्शन पळयता 1000 ना जाल्यार तेजे मातशी वयर कॅपेसिटी. बरें अशें सरपंच अशें आयज आमी शिरदोना इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले आनी शिरदोना आमचे सरपंच सुवर्णाबाई आसा तसोच डेप्युटी सरपंच मनोज आसा आमचे PWDचे इंजिनियर AE हांगा सप्रेश आसा तशेंच आमचे ऑजबीन सेक्रेटरी आमचे सर्वेयर हांगा येयल्या डिमार्केशन करपाक लागून. बेजिकली आमी पळयता की शिरगांव पालेम ही विलेज पंचायती अंडर आमी वॉटर सोर्साक लागून खूब इशू पयलू जातालो आनी उदकाक लागून आमचे खुबशे पायपलायन्स बीन आमी रिप्लेस केल्यो. पयलू हांगा पयऱ्यान उदक येतालें ऑल्टरनेट डेज वॉटर सप्लाय येतालो. आतां आमी कंटिन्युअस वॉटर सप्लाय दवरिल्लो आसा. एवरी डे आमकां उदक मेळटा आनी ते उदकाचो जो प्रमाण आसा तो वाडोवपाक लागून जावं बरो फॅसिलिटीज दिवपाक लागून आमी एक प्रपोजल घातलेलो तो म्हणजे एक वॉटर टँक जी वॉटर टँकाचे थ्रू उदक स्टोर जातलें आनी जेन्ना समज कितें ब्रेकडावन जालो आनी कितें जालें जाल्यार पासून आमकां उदक जे दोनूय विलेजीन शिरगांव जावं पालेम ह्या दोनूय विलेजीन आमकां उदक मेळटलें. आनी तेकाच लागून आयज आमी एक सायड इन्स्पेक्शन दवरला अलॉंग विथ आमचो सर्वेयर आसा लँड सर्वेयर येयल्ले आसा तांकां आमी घेवन हांगा ही एग्जॅक्ट पळयता की कितली एरिया आमकां मेळटली. कित्याक हांगा शिरगांव पालेम विलेज पंचायतीची जे विलेज पंचायत घर जे मानता तेजे सायडीकूच थोडी आमची एरिया आसा आनी ती सुटेबल एरिया आसा. सो आमी PWD DDW कडेन अप्रोच जाल्ले आसा आनी DDWन आमकां सांगलां की ती एरिया समज डिमार्केट जाली नाल्यार आमकां थंय एक ऑलमोस्ट 800ची आमकां टँक घालपाक मेळटली. सो ती टँक जाली नाल्यार वॉटर स्टोर करून दोनूय विलेजीन सप्लाय करपाक मेळटलें. सो पयलू म्हणजे आमच्या पंचायतीन हेजेर रेजोल्युशन घेवन ऑलरेडी आमकां धाडलेलें आसा. तांकां देव बरें करून म्हणटा कित्याक लोकल विलेज पंचायत जी आसा तेंच्यान सदांच कितेंय डेवलपमेंट आसूं त्या डेवलपमेंटाक हातभार लायिल्लो आसा आनी कशें आमी करपाक जाय की कशें विलेज लेवलाचेर आमकां डेवलपमेंट करूंक मेळटा आनी तें फुडें व्हरपाक मेळटा तेजे बाबतींत सदांच तेंचो सपोर्ट आसा. तशेंच हांव PWD कडेन बेग्यानचे बेगीन हेजो प्लॅन जो आसा तो रेडी करून कितले बेगीन आमकां ही फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक मेळटा तेजेर आमी काम करतले. आमकां जाय की आमच्या लोकांक म्हणल्यार सानंद्रे मतदारसंघात तशेंच शिरगांव पालेम विलेज पंचायतीच्या अंतर्गत जे लोकांक उदकाचो सोय टायम टू टायम मेळनासली ती टायम टू टायम मेळटली. आमी हेजे पयलू हांगा शिरगांवा पासून न्यू पायपलायन ऑलरेडी लाय केल्ली आसा जे करून थोड्यांक उदक मेळनासलें तें आतां उदक सप्लाय जाल्या. इंटरकनेक्शन जी आसा ती इंटरकनेक्शनाय आमी घातलेली आसा. तशेंच पालेम विलेजीनूय आमची थोडी इंटरकनेक्शन्स आसली ओल्ड पायपलायन्स आसली ती रिप्लेसमेंट केल्ली आसा. सो चडशें जें काम आसा तें आमी ह्या विलेज पंचायतीन केल्लें आसा. आतां हें एक प्रामुख्यान मोठें काम जातलें कारण हांगा स्टोरेज आमकां मेळटली आनी ती स्टोरेजीचो लाभ जो आसा तो शिरगांव पालेम विलेज पंचायतीच्या लोकांक मेळटलो. हांव मागता सरपंचा कडेन की तेंच्यांनी 1-2 उतरां सांगची. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आयज आमी आमचे विलेज पंचायतीचे जे कन्स्ट्रक्शन जाता थंय आसा. सरान एक बरो प्रपोजल दिल्लो आसलो आमकां की वॉटर टँक हांगा बसोवची म्हणून. खरेंच लोकांक गरजेचें आसा कित्याक खूब आमकां त्रास जाताले पयलीं. हालीं तरी रेगुलर आमकां उदक येता आनी ही वॉटर टँक ऑलमोस्ट 90% आमचो 100% सुद्दां म्हणूंक शकता की आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकता. ह्या खातीर सरान हे आमी आमच्या वटेच्यान पंचायतीर आमी हेल्प आसात आमचो सतीश सरा. असो सरान आमचो प्रपोजल मातसो फुडें व्हरून सक्सेसफुली कंप्लीट करचें अशी आशा करता आनी देव बरें करता. हांव मागता मनोज डेप्युटी सरपंचा कडेन पालकराक तेणें दोन ज्या पद्दतीन आमचे MLA बाब गिरीश बोरकरान ब्रीफ केले आनी त्यांच्या मदतीन आयज आमी हांगासर ह्या प्लॅनाचे कशें एक वॉटर टँक बसोवंक शकता
ते आमचे PWD आनी DRDA वॉटर डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्सूय आयिल्ले आसा. तेंच्यांनी सांगलें की कशा पद्दतीन आमी ही गोश्ट करूंक शकता. सो आतां तें डिमार्केशन चालू जाल्लें आसा आनी आमी पळयतले कशें बसतले. हांव एक सांगूंक सोदतां की हेज्या पयलीं जे आमचे उदकाचे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले खूब आशिल्ले. हांगासर अल्टरनेट म्हणून सुद्दां उदक मेळनाशिल्लें. पण आतां सराच्या माध्यमांतसून खुबशे पायपलायन्स चेंज जाल्ल्यो आसा आनी खुबश्या जाग्याचेर बरे पद्दतीन उदक येता, रेगुलर येता. पूण आमकां खंय तरी स्कॅसिटी अजुनूय आसा आनी तेज्या खातीर आमी परत एकदां प्रपोजल मांडलो आनी आमकां जो पाठिंबो आमचे विरेश सरान दिलो आनी ज्या पद्दतीन आमकां तेंचो सपोर्ट मेळटा हांव तांकां चडांत चड आभारी आसा. आनी आमच्या ह्या ल्हानशा गांवांत ते भरपूर लक्ष घालता म्हणून हांव आनीक मना पासून चड धन्यवाद करता तांकां. कित्याक हेज्या पयलीं आमकां ह्या पद्दतीचो सपोर्ट मेळना आनी आतां मेळपाक लागलेलो आसा. म्हणून आमी आमच्या पद्दतीन जाता तसो पंचायतीच्या वतीन जाता तसो आमी तांकां सपोर्ट करपाक प्रयत्न करता. आनी इतलेच 2 उतरां सांगून थँक्यू म्हणटा. एक शॉर्ट तुमकां इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर खूब जाणांक दिसता की आमची जी शिरगांव पालम पंचायत ही फाटीं उरलेली आसा. कित्याक हांगा कन्स्ट्रक्शन जे घर आसा तेजें कन्स्ट्रक्शनाचें काम चालूच आसा. अशें न्हू की तें बंद आसा. आतां ऑलरेडी तेजें जे पायलींग आसा ती पायलींग ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा आनी हेजो फुडलें जें काम आसा तें फुडलेंय काम जातलें. हांगा खुबशे थोडे जाण उलोवन वयता की कितें जालां कशें जालां. सो अशें कांयच ना. हांगा प्रॉब्लेम कितें जातालें की उदक खूब भरतालें त्या कारणाक लागून तें उदक पंप आउट करपाक लागून जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका खूब टायम गेलो. पण तेणेन कॉन्ट्रॅक्टरान जो डिपार्टमेंटान आश्वासन दिल्लें आसा की हें जें काम आसा हें आमी पुराय करतले. येता त्या वर्सा म्हटल्यार आमकां तरी दिसता की हें काम कंप्लीट जातलें आनी जे शिरगांव पालम विलेज पंचायत एक बरे पैकी घर जें आसा तें आमकां लोकांक मेळटलें. थँक्यू. हय थंय आमी 2 हे घातले.